मारा आम्ही वातावरण सुद्धा अशी त्यांना मारायची तुम्ही माणूस आम्ही माणूस जितबाब आयज महेश कुराणकराच्या घरा पावल्या आनी आतां मेरेन खंय पावल्या इन्व्हेस्टिगेशन आनी जी घटना घडल्या म्हाका दिसता ही म्हाका मांद्र्यान पयलेच फावट जाल्या आनी एज अ MLA हांव MLA आसतना हे जावप हे म्हाकाच खंयच्या खंय फील जालां हे वायट जे गोश्टी जाल्यात ते इन्व्हेस्टिगेशन ऑलरेडी आपल्या पोलीस स्टेशनाचेर चालू आहा आनी फेअर इन्व्हेस्टिगेशन जावंक जाय म्हणून दुसरो PI मांद्र्याचो PI सायडी काडून दुसरो PI इन्व्हेस्टिगेशन करता DYSP करता पर्सनली काल हांव CM कडेन पर्सनली उलयलां हेचेर कितें ते सूक्ष्म लागपाक जाय तेका लागून पर्सनली SP नॉर्थ हेचेर फॉलोअप करता सद्या मेरेन गाडी ऑलरेडी अटॅच केल्ली आहा गाडी धरलेली आहा गाडयेच्या ओनराकूय थंय आपयलेलो आसा आतां फुडें ती गाडी भाड्याक कोणाक दिली ते धरप चालू आहा मी जाता तितले बेगीन हे कोणें केलां कित्याक केलां हें क्लियर जातलें खुबशे गोश्टी जाल्यात कालच्यान हांव पळयता आख्खो दीस विशयूय वाडलेले आहात सो तेका हांव आयज हांगासर तेका पर्सनली विजिटाक सकाळीं येयला कित्याक हालींच खंय तरी म्हणजे पयलीं तो म्हाज्या वांगडा नासलो मागीर आतां पंचायत जाल्या उपरांत पंचायती वांगडा आमी वांगडा रावन ते सगळे जाण येयले सगळे वांगडा 11 जाण वांगडा रावन आमी मांद्रे काम करया म्हणून अशें जालें इतलें बरें रिलेशन आसतना अचानक अशें जावप हे म्हाका खंय तरी कन्फ्युजन क्वेश्चन मार्क दिसता सो तेका लागून हांवें विजिटाक गेलो पॉलिटिक्स आतां खुबशे गोश्टी तुमकांय क्लियर जातले म्हाजेर एलिगेशनाय केल्यात कोणी सर्टन लिडर्सांनी CMच्या बंगल्या भायर एलिगेशन ती पळयल्यात आनी जेंच्यांनी नांव घेतलां म्हाजें तांकां लिगल नोटीस वयतली लिगली तांकां कितें ते रिप्लायूय करूनी हें म्हाजें क्लियर स्टेटमेंट आहा कित्याक विदावट इन्व्हेस्टिगेटींग आनी खंयसर हे पाव मेरेन म्हणजे इन्व्हेस्टिगेशन पावच्या आदी कन्क्लुजनाचेर डायरेक्टली पावतात म्हणजे पॉलिटिकल स्टंट करपाची गरज करतात पळय ते खंय तरी तेंच्यांनी विचार करून स्टेटमेंट्स दिवचो सो लिगली कितें आहा तें म्हाजो लॉयर तेंचे कडेन कितें आहा तें मागतलो तुमकां दिसतना कोणी दुसऱ्यांनी बलते नासतलें आनी तुमचे खंय तरी नांव घेवपाचें म्हाका क्वेश्चन कन्फ्युजन अशें दिसता आतां महेश कडेन तेच उलयतालो की जे मारपाक येयले ते मारतना कोणाचें तरी नांव घेता म्हणजे इनडायरेक्टली खंय तरी कनेक्ट करपाक सोदतात म्हणजे म्हणजे मुद्दम म्हणून हेणें अशें केलें तें अशें केलें म्हणून ते दाखोवंक सोदतात सो आनी एक मुद्दम स्टेटमेंट करूंक सोदता ह्या आख्ख्या गोंयच्या जनतेक खबर आसतली आनी मांद्रेच्या जनतेक हे जाणांनी पेडण्यात जाल्या लोकांक कळोवंक जाय हे पयलीं खंय चलतालें गन फायरींग मारामारी सगळी कलांगूट चलताली जेन्ना हांगा एंट्री जाली हें पयलेच फावट काडून जालां म्हणजे हेचेर लोकांनी विचार करचो जे स्टेटमेंट्स करतात पळय ते कितें म्हणून थंय सगळ्यांक खबर आहा हे मारामारी कितें गन फायरींग मारामारी तुमी न्यूजारूय पळयताले फाटले न्यूजूय गेल्या पयल्या वर्सांचे पळोवंक शकतात खंय जातालें आयज हांगा खंय तरी येवंक जालें लोकांनी हेचेर विचार करचो आनी हेचेर विशय कांय ना पूण एक सांगता जालां तें रॉंग जालां आनी हेचेर सोक्षमोक्ष लागतलो माजी आमदार दयानंद सोपटेन इनडायरेक्टली तुमचें नांव घेतलां तो म्हणटा 2 वर्सां जाली दादागिरी सुरू आसा आनी दिन दाडे म्हणजे ते दिसाचे दीस हे चालू आसा एक तुका क्लियर जाता तेका मांद्र्याच्या जनतेन सद्या रेस्ट दिल्लो आहा तेणी विश्रांती घेवची काळजी घेवपाची आपल्या तब्येतीची बेश्टेच आबूज जावन कितें स्टेटमेंट करचें न्हू तेणी आपले जे पक्षाचें काम आहा तो सिनियर एक पॉलिटिशियन्स आनी म्हाका दिसता तेणी मॅच्युअर्ड आन्सरां दिवची आनी मॅच्युअर्ड स्टेटमेंट्स करचे अशें एलिगेशन्स करता पळय तेच्या पयलीं तेणी 1000 फावटी चिंतपाक जाय म्हाजें लिगल तुमकां सांगलां त्या प्रमाणे लिगल नोटीस आतां वयतली तेंच्या डिफॉमेशन केस पयलीं पडटली कित्याक विदावट एनी एविडन्स तो जो उलयता तेका रिप्लाय मेळटली हेचेर हांव कोणाचें आयकचो ना बाबा हें नाका तें ना हांव स्ट्रेट अवे करतलो करपाचें ठरयलेलेंच आहा कित्याक हें चड जालें इल्लें करून हांव इतले दीस वोगी आसलो बारीक स्टेटमेंट्स करता सोडून घातलेले आसूं हांव म्हाजें काम करता म्हणून पूण हें अती जालां आतां आनी तेका स्ट्रेट फॉरवर्ड रिप्लाय कितें तें मेळटली